हॅलो गायज, आयज आमी करूया ही गोवन वेज थाली। चला तर रेसिपी पळोवया। त्याच्या खातीर पयलीं हो टोमाटाचो सार करून घेवया। टोमाटाचो सार करपाक ही हांवें टोमाटा आनी हरव्यो मिरसांग्यो ह्यो बऱ्यो पयलीं बॉयल करून घेतल्या। बॉयल करून जाता म्हटल्यार आतां आमी हो नाल्ल कातून घेवया आनी तो 1 कप उदक घालून बरो वाटून घेवया। आनी हेजे आमकां अशे तरेन हो गाळून रोस काडपाक जाय। आमचे कोकोनट मिल्क तयार। हे आतां आमी सद्याक सायडीन दवरुया आनी ही टोमाटा बॉयल करून घेतलेली ती आतां आमी एका मिक्सरान फायन पेस्ट करून घेवया। आतां एका कायलीन तेल घालून तितून जिरे, सासवां, हिंग, करबील हे सगळे घालून आमी अशे तरेन फ्राय करून तडका दिवया आनी एकदा बरें मिक्स करून घेवया। मागीर आतां आमी घालया ही टोमाटाचे प्युरी जी आमी वाटून घेतलेली ती। जाय तितले तुमी उदक घालप, म्हणजे एक्स्ट्रा मिक्सराक बी आसल्यार जशें हांवें घेतला 1/2 कप उदक आनी तेंय घालून हांव बरें एकदा मिक्स करून घेता। मागीर घालया हे आमी कोकोनट मिल्क, नाल्लाचो रोस आनी एकदा बरें मिक्स करून घेवया। हांगासर एक टीप दिता गायज, जेन्ना गायज तेका बॉयल येवपा येता तेन्नाच तुमी अशें कंटिन्यू स्टर करीत रावा। आतां हांव घालता मीठ आनी पिंच ऑफ शुगर म्हणजे साखर घालून बरें मिक्स करता। अशे तरेन जर तुमी सार केल्यार तो फुटपाना। सो आमचो टोमाटाचो सार तयार आसा। आतां आमी करून घेवया ही केळ्यांची भाजी। त्याच्या खातीर ही हांवें कच्ची भाजयेची केळी घेतल्या आनी ती बरी तेजी साल काडून कापून घेतल्या। कांदो घेतला, हरवी मिरसांग आनी कांदो आतां एका कायलीन आतां आमी फ्राय करून घेवया। त्याच्या खातीर एका कायलीन हांवें तेल आनी हो कांदो बरो गोल्डन ब्रावन जायसर असो फ्राय करून घेतला। फ्राय करून जातकीर मागीर आतां आमी घालून घेवया तितून ह्यो करबिलाची पानां आनी घालया हरवी मिरसांग आनी केळी बीन, केळीच्यो फोडी घालून आमी बरें मिक्स करून घेवया। मिक्स करून जातकीर मागीर आमकां घालपाक जाय हितून चवी पुरतें मीठ घालून सोय कातून घेतलेली ती घालया आनी उदक घालून आमकां 15 मिनटां आमी कूक करून घेवन आमची भाजी तयार। मागीर आमी करून घेवया ही वांयग्याची कापां। त्याच्या खातीर हांवें वांयगी धुवन अशे तरेन कापून दवरल्यात जेणे की ती काळी पडची ना। सो उदक काडून हांवें तेका लायला मीठ लावन लायला हळदीचो पावडर, मिरसांगेचो पावडर आनी लायला हांवें हे कोकम आगळ। तुमचे कडेन ना जाल्यार तुमी लिंबाचो रोस सुद्दां लायल्यार जाता। सो हे हांवें बरें मॅरिनेट करून दवरलेलें 15 मिनटां। मागीर हांव रवो लावन ही बरी गोल्डन ब्रावन क्रिस्पी जायसर भाजून घेता। आमची वांयग्याची कापां तयार आसा। लास्ट बट नॉट द लिस्ट म्हणटा तशी आमची पापडाची किसमूर करया। त्याच्या खातीर हांवें घेतला कांदो, हरव्यो मिरसांग्यो बारीक चिरून आनी ते बरें मिक्स करून आतां आमकां घेवपा जाय। सोय घालून घेता आनी हे मीठ घालतात चवी पुरती आनी जेन्ना तुमी सर्व करपा आसता पळय तेन्नाच पापड आमकां असो ड्राय रोस्ट करून घेवपा जाय आनी तेजो जो क्रश करून तेका हितून मिक्स करून आमची पापडाची किसमूर तयार आसा। तुमी ही रेसिपी जाल्यार नक्की ट्राय करात आनी म्हाका कमेंटान सांगपाक विसरनाकात की म्हाजी रेसिपी कशी आशिल्ली। पळयात आमची वेज थाली तयार आसा। आमी जें कितें केलां तें तुमीय बीन ट्राय करात आनी पळयात केळ्याची भाजी, लोणचें, ही तोरा शीर, काण्णां आनी हे वांयग्याची कापां, पापडाची किसमूर, सार आनी हे शीत। तुमकां म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात। थँक्यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।